सांतान तळावली हांगसरले सांत एना सायबिणीचे फेस्त म्हळ्यार फामाद तवशांचे फेस्त आयतारा जाले। प्रमुख मिसाक पाद्री जुझेफ रेमेडियस फर्नांडीस हांच्यांनी जमिल्ल्यांक उपदेश दिलो। ह्या फेस्ताक आंगवण फेडपाच्या रुपान सायबिणीक तवशांची भेट दिवपाची परंपरा आसा। आरडी एक्सको खातीर सांतांच्यान जोझेफ फर्नांडीस। The church is lasting for 437 years. It was built in 1695. There are three traditions. In Portuguese it is said, Tomai Pipin da Minin, Toshke and Maka Burgidi. दुसरी म्हळ्यार Tomai Kuler Dai Muller, Kulerge and Maka Burgidi, Maka Norudi, Maka Okoldi आणि तिसरे म्हळ्यार Tomai Uri Dai Marit. आणि हे गोजेंक जायतो लोक येता फेस्ताक, तर हे फेस्त एके भाशेन भुरग्यांक देणी मेळटा भुरग्यांची जायते लोक आंगवणी दिवंक येता फारीक करपाक। तोश म्हणल्यार दिवप आनी मागप भुरगें हें देणी। ते धर्माचे ती धर्म ती स्वत मानताय, ती सायबीण म्हण आंगली म्हूण ती स्वत मानताय, ताका ते येताय मागपाक भुरग्यां लागून देण्यां खातीर। दोगोतीक करप आयज आमचो गांव समोर उरता, सो कोणीक विशालकाय आमकां भोगता आयच्या दिसाक। हांगा कोणाक भुरगीं ना तांकां सायबीण लागीं चुकली येता ती आनी आपणे भावार्थान भुरग्याचे देणे मागता। न्यूली मॅरीड कपल तशेंच लग्न जाल्ली तेच बरोबर जावं चेडो आपणाक एक व्हंकल मागता, जावं एक व्हंकल आपणाक एक बरो भुरगो न्हवरो मागता। ह्या सादारण लोक हांगासर येतात। स्पेशली हिंगासर भुरग्याचे देणे जशें फादरान पयर सांगलां 17 वर्सांनी पासून एकल्याक भुरगें जालां की गेल्या वर्सा ती हांगा येयली आनी हांगा सायबीक सांतान मायेचेर विस्वास करून भावार्थान तेणी मागलें आनी तांकां हे फावट भुरगें जाल्यार ते हांगासर घेवन येयली। एक्चुली म्हाका पयलीं म्हणजे डॉक्टरान सांगलेलें म्हाज्या ओवरिजान सिस्ट आहा म्हणून, सो 2दा आमी लॅप्रोस्कोपी केली। बट आफ्टर लॅप्रोस्कोपी सुद्दां म्हाका डॉक्टरान सांगलें की तूं कन्सीव जावचें ना, तुजी ओवरीज वयर गेल्या आनी फॅलोपियन ट्यूब सकयल आहा म्हणून आनी तुका टेस्ट ट्यूब बेबीच जातलो म्हणून जातलें, नॉर्मल कन्सिवींग नॉट पॉसिबलूच म्हणून। सो लास्ट इयर म्हाका मे म्हयन्यान डॉक्टरान तें सांगलेलें आनी तेन्नाच मागीर तेशें सांगतूच मागीर म्हाका म्हणजे डॉक्टराचेर फेरूच उरलो ना। ते पयलीं 2दा लॅप्रोस्कोपी केले आनी कांय बेनिफीट तेजो जावंकूय ना म्हणून। तेन्ना म्हाका म्हाज्या कोणी कलिगान सांगलें तुमी हांगा वचून तवशाच्या फेस्ताक वचा म्हणून। सो पोरू आमी जुलयान येयल्ली तवशाच्या फेस्ताक आनी आमकां बाबा जालो सुद्दां। After knowing the God, the happiness that you achieve, that happiness means Kruta.